इतल्या फास्ट काम करून आमकां हे उपलब्ध करून दिवप ही सोपी गजाल न्हू, पण तेंच्यांनी ते करून दाखयलें। फाटल्या दिसांनी आमच्यो पायपलायन जाली हेवटेन, ती तेंच्यांनी बेगिना बेगीन आमकां त्रास जाताले, लोकांक त्रास जाताले, ती बेगीन उपलब्ध करून दिली। तेका लागून खरेंच आमच्या मयवासियांच्या वतीनसून तेंचे हांव देव बरें करूंक म्हणटा। ते सदोदीत आमचो विचार करता। सगळ्यांक उमेदीची गजाल म्हटल्यार आनीक एक 4-5 दिसांनी आमची पिशाळ होळीची जी तरंगा येता ती ह्याच रोडांसून येवपाची आसा आनी ती येवन हांगा स्थायीक जाता आमच्या राष्ट्रीय देवस्थानाच्या हेचेर। 15 दिसां पयलीं भाईन जशें हांगा आमची मिटींग जाली ग्रामस्था वांगडा, आनी 15 दीस पयलीं मिटींग जाल्या उपरांत भाईन एक एश्युरन्स दिलें की आपूण हो रस्तो तुमच्या जात्रे पयलीं करून हाडटा। पयल्यान पयलीं ही सामकी आमची हेची गजाल, उमेदीची गजाल, आनी भाईन आमकां सामकें हॅपी करून दवरलें। त्या बाबतींत हांव भाईचे खरेंच आभार मानता। लोकांक जी वेवस्था जाय आसली रस्त्याची ती तेणी आपणी स्वता तळमळीन रस्तो जाता तितले बेगीन जवळपास 15 दिसां भितून करून हाडलो आनी सगळ्या लोकांची बरी वेवस्था केली। ताका लागून भाईचे हांव खरेंच धन्यवाद म्हणटा। भाई असो आसा की शांत स्वभाव, पूण जी कामां हातीन घेता ही सामकी धडाडीची कामां हातीन घेता। म्हाका दिसता की 40 मतदारसंघा भितून जी चडांत चड कामां जाता ती आमचे मय मतदारसंघात जाता। म्हाज्या वाड्यान म्हाका दिसता जवळपास कितलीशीच कामां भाईच्या हातीनसून जाली। हांव खरेंच भाईचे धन्यवाद करता। ही जी जबाबदारी आहा व सामाजीक स्थळ हे व्यवस्थित दवरप ही आमची सरकाराची जबाबदारी आहा। माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या सहकार्यान आज मय मतदारसंघान ही जी कामां आसा ही पूर्ण करपाक लागून आमकां जे तेंच्यांनी तेंको दिल्लो आसा त्या बद्दल मयवासिया तर्फे हांव सुद्दाचे आभार मानता। तशेंच ह्या डिपार्टमेंटाचे सगळे अधिकारी, एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर श्री गजानन देसाय, एई आमचो आसा शनाय, मागीर आमचो जेई आसा मयूर गांवकर, सगळेच जे जेई आसात आनी एई आसा ते व्यवस्थितपणे आमकां सहकार्य करता आनी ह्या सहकार्याच्या आदाराचेर आमकां जी कामां व्यवस्थित स्पिडीन करपाक जाय ती स्पीड आमकां मेंटेन करपाक मेळटा। आयज त्यांच्या सहकार्या बद्दल हांव तेंच्या सगळ्यांचे आभार मानता। तशेंच प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियर जे आसात ते व्यवस्थित ह्या खात्याक न्याय दीत आसात आनी त्यामुळे व्यवस्थित जी कामां जी आहा ती आमी मय मतदारसंघात करून हाडूंक शकता, सेक्शन जावंक शकता। आयज अनेक कामाचो आमी सुरवात करीत आसा, लोकार्पण करीत आसा। काल जाल्यार ते फेरीलँड स्कुला कडलो नवो रस्तो, आयज हांगासलो पाट्या वयलो रस्तो, फाल्यां आमच्या शिरगांव गांवचे सगळे रस्ते आमकां हॉट मिक्सिंग करूंक जाय। अशी अनेक कामां जी आमकां ह्या सणाच्या निमित्तान करपाक जाय हेजी आमी जाणीव दवरून आनी हे लोकार्पण करपाक लागून आमकां लोकांचें समाधान घेवपाक लागून खूब आनंद जाता। आयज अशा तरेचें सहकार्य आमच्या सरकारा कडसून मेळत आसल्या कारणान हे आमी लोकांचे कामां करून हाडूंक शकता आनी आयज लोकांचो मेळणारो प्रतिसाद ह्या सरकाराचेर दिल्लो विश्वास, आयज ह्या विश्वासाच्या जोराचेर आयज आमी ही सगळीं कामां करूंक शकतले। अशेंच सहकार्य तुमचे सगळ्यांचे लाभचे। जवळ जवळ 1 कोटी खर्च करून ह्या वॉट मिक्सिंग आनी ह्या डांबरीकरणाच्या कामाचो आयज शुभारंभ हांगासर जाता। सरकाराचें जें योगदान आसा मय मतदारसंघाच्या विकासा खातीर हें खूब मौल्यवान अशें योगदान आसा। अशेंच योगदान आमच्या सगळ्या मंत्रीगणांचे किंवा आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्यांचे मेळत रावतले अशें आमकां आस्त आसा।